Tuesday, first week of Lent. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सुरवेस्पोर अशें म्हणटा, जशें पावस आनी बरफ मळबातावन पडटात आनी बेश्टी परतून चडनात, बगोर वोंप्याक बी आनी जेवतल्यांक जेवण दिवपाक, जमीन शिंपतात आनी सुफळ करतात आनी किर्लायतात, तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. बगोर म्हजी खुशी पाळता आनी हांवें करूंक फरमायला तें शार्ती पावयता. सुरवेस्पोराचें उतर. जबाब. आपल्या भक्तांक सुरवेस्पोर सगळ्या तळमळ्यांतले निवारता. म्हजे सांगाती सुरवेस्पोराची किर्ती गाजयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सुरवेस्पोराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. आपल्या भक्तांक सुरवेस्पोर सगळ्या तळमळ्यांतले निवारता. ताचेर दोळे लावून रावतात. तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सुरवेस्पोरान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. आपल्या भक्तांक सुरवेस्पोर सगळ्या तळमळ्यांतले निवारता. सुरवेस्पोर खोट्या मनशांक फाट वळखता. पृथ्वीवेलो ताचो उगडास नाच करता. सुरवेस्पोराचे दोळे बरे मनशांचेर आसात. तांच्या मागण्यांची बोब ताच्या कानार पावता. जबाब. आपल्या भक्तांक सुरवेस्पोर सगळ्या तळमळ्यांतले निवारता. बरी मनशां उलो मारतात. सुरवेस्पोर तांचें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतली ताका निवारता. जाचें काळीज दुखवलां, पंतवलां, तांचें सोरशें सुरवेस्पोर आसाच. ताचें मन कळवळटा, वळवळटा, तांचेर सुरवेस्पोर हात ओडटा. जबाब. आपल्या भक्तांक सुरवेस्पोर सगळ्या तळमळ्यांतले निवारता. उद्गार. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. मातेवा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां जेजून म्हणलें, तुमी प्रार्थना करात तेन्ना विदेशा परी उतरांचो बोडबोड करूं नाकात. उतरांची चड बोडबोडणी करून आपले मागणें आयकूंक घेतले अशें तांकां दिसता. तुमी तांचे सारके जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदींच तुमचो बाब जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षितात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिना जाशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.